पळय आसा त्यो नॅशनल पार्टी तांचे हेड ऑफिस जे पळय आहा तें दिल्ली आसा आनी ही जी पळय हांगा ऑफिसां जी आहा ती सब ऑफिस त्या ऑफिसांक कसलोच पावर ना ते कितें सांगता तें ताणें आयकुपाचें आनी ते सांगता ते जर आयकना जर जालें ते काडून उडयतात. म्हणजे ताणें अशें केलां मोनोपॉली जाल्ली आहा आमी दिल्लीच्यान कितें सांगता तें तुमी आयकुपाचें आमी कॅन्डिडेट ठरयतले आमकां जाय तो जाय तेन्ना तो तुमी स्विकारपाचो आनी ताका सपोर्ट करपाचो. सपोर्ट करना जर जालो जायत मागीर तुमकां कशें त्रासांत घालपा जाय तें तांचे कडेन आहा. बट हांगा प्रश्न कितें आहा जी पळय सब ऑफिसीस जी पळय हांगा आसात पॉलिटिकल पार्टीची खंयची पार्टी जावं रुलींग पार्टी जावं ऑपोजिशन पार्टी जावं त्या सब ऑफिसांक 10 पयशांक सुद्दां व्हॅल्यू ना आनी 10 पयशांक सुद्दां पावर ना. ते फकत एक जस्ट फॉर फॉर्मेलिटी ते एक तांकां सांगतात तुमी एक नांवां आमकां 5 नांवां धाडात 10 नांवां धाडात 3 नांवां धाडा म्हणून सांगतात आनी ती नांवां धाडले उपरांत ती नांवां ते ताजेर विचार करनात. आपणाक खंयचे जाय तेच विचार करतात. फाटीं ताणें नांवां धाड म्हणून सांगलें हांची नांवां धाडलीं आतां ताणें कितें केलां आतां ताणें सांगलां आमी लेडिसां दिता म्हणून. जेणे सगळीं नांवां धाडिल्लीं ती काडून ताणें स्क्रॅपा उडयल्यात. लेडिसां दित म्हणटकच आतां सगळो गोंदळ जाल्लो आहा. आतां खरें ते लेडिसां दितले काय ते दादले दितले ते ऑपरेशन जाल्लो आहा. म्हणटकच लेडिसां जर दिले जाय तांकां लेडीज जेवपाक त्यो सगळ्यो फुलून आहात गोंयच्यो बायलो आनी चलयो. म्हणटकच आतां हांगा कशें कितें जाता म्हण तें पळोवपाची गरज आहा अत्यंत. आनी दिल्ली निर्णय जाता तोच निर्णय हाडून धाडटाले ते. तुवें समज दिल्लीच्यान एक बायल मनीस ठरयलो जायत तिका तुवें सपोर्ट करपाचें ना आमी तिका सपोर्ट करना दादलोच जाय हें म्हणपाक तुका गट्सच ना आनी कॅपेसिटी ना आनी तें तुका म्हणून मेळय ना. अशी परिस्थिती ताणें करून दवरिल्ली आहा. ही परिस्थिती अशी येवपाक कारण कितें अशी परिस्थिती येवपाक जबाबदार आमी गोंयकार. तर कित्याक आमकां लोकल पार्टी आशिल्ली आमी पेड्डेर गेल्या आनी नॅशनल पार्टीक मेंग मारल्या. ताजो परिणाम हो तांणी ही आमचो एडवांटेज घेतला आनी सगळे अर्थान गोंय आनी गोंयकारांक काबार करून उडयल्ले आहात. आतां जेन्ना टिकेट दिवपाची डिले जालो म्हणटो हें जाता बोड जाल्लो आसा म्हळ्यार एक म्हणपाक सोदता हांव की काँग्रेसीक तरी एक हें घेवचो पडटा टायम घेवचो पडटा कित्याक आज डिफरंट पार्टी एलाय जाल्ल्या आनी जेन्ना डिफरंट पार्टी एलाय जाल्ल्या त्या पार्टीचेय बी एक से कन्सिडर करपा पडटा. सो फायनली कन्सेन्सस कॅन्डिडेट ह्या सगळ्या पार्टीक मान्य आहा ते प्रमाणे ते डिसिजन घेवपा पडटा. वेरेज BJP जे सांगता की 60,000 आपण जिखता म्हण जाल्यार तांकां कॅन्डिडेट हें करपाक कित्याक डिले जाता. 60,000 म्हळ्यार सामको एक रेडी आहा असो तांचो कॅन्डिडेट तो डिक्लेअर करा न्ही. पूण तें जायना कित्याक तांकां बिहायंड द मायंड तांकां खबर आहा की कितें सुमार ते सावथ गोवा एक्सपेक्ट करपाक शकता ते. कित्याक फायनली जेन्ना एक भाशेचे स्टोरी हाडटा ते मदें म्हणटा वुमनाक दिता बायलांक दिता म्हण पूण हे सगळ्यो गिमिक्स तांच्यो. बायलांक दिता म्हणटा आज एनावन्समेंट करता मागीर 2 दिसान एक बायलांचो मेळावो हें करता म्हळ्यार तांकां हें करपाक एकठांय हाडपाक. कित्याक आज BJP बरोबर लोकूय येवपाक मातशे फाटीं सरपाक लागल्या ते कितले सांगू. आनी आतां लास्ट म्हणटा ते सावथ गोवाचो कॅन्डिडेट मोदी म्हणटा ते म्हळ्यार लोकांनी मोदी म्हणून वोट मारपाचें म्हणून. पूण हेजेर हो सांगपा म्हळ्यार आनीक हिडो हेजे कॉफिनाचेर म्हणपा जाता लास्ट नेल म्हणटा तसो. कित्याक आज जे मोदीचे इतले करप्शनाचे हे सगळे हे उगड्यार पडला इलेक्ट्रल बॉन्ड्स म्हणनाका आनी सगळे भाशेचे त्या टायमार मोदीच नांव काडलें जाल्यार पळय सुद्दां BJPक वोट पडपाना इतली आमी खात्री दिवपाक शकता. आनीक जे रिजल्ट सावथ गोवाचो दिश्टी पडटलो हें सीट जातलें की काँग्रेसी वाटेनूच सावथ गोवा सीट वयतलें हें आमकां नक्की आसा. हय अशें सगळ्याक चित्र दिश्टी पडटा. एक्चुअली पॉलिटिक्स इज एन इफेक्टिव्ह मिडियम ऑफ इंटिग्रेटिंग द सोसायटी. पण दुर्दैवान आज ज्या प्रकारचें राजकारण पॉलिटिक्सचें चल्लां इट इज कम्प्लिटली बेस्ड ऑन डिसइंटिग्रेटिंग द सोसायटी. गोव्यान तरी असो प्रकार राजकारणात दिश्टी पडटा. पॉलिटिक्स हॅड टू बी अ मिशन एक्चुअली. सर्वांगीण लोककल्याणाचें तें जीवनव्रत आसूंक जाय आशिल्लें. बट इट हॅज बिकम अ प्रोफेशन रादर दॅन अ मिशन. व्यवसाय धंदो करून उडयला राजकारणाचो. त्यामुळे कोणाचें कोणाक कांय पडलेलें ना. लोकांचे मुद्दे लोकांचे प्रश्न इच्छा आकांक्षा पॉलिटिक्सान रिफ्लेक्ट जावंक जाय आशिल्ल्यो तेंय दिसना. आनी फर्दर पॉलिटिक्स जें आसता तें पीपल सेंट्रीक आसचें पडटा.
गोंयचें आज पॉलिटिक्स पीपल सेंट्रीक सोडाच ते पॉवर सेंट्रीक जाल्ल्यामुळे पॉवर फॉर अ पर्पज degenerates into power itself becomes the purpose of the whole political activity. अशा प्रकारचे कंप्लीट कोलॅप्स, मोरल कोलॅप्स जो आसा तो गोंयच्या सगळ्याच एकंदरीत राजकारणात आणि सगळ्या पक्षांनी आमकां दिसून येता. आणि हाचे परिणाम हांची कार्यालयां बी पयलीं आमकां दिसतालीं, म्हणजे MP इलेक्शनांत जे उबे रावतात तांच्या गांवांनी तांची ऑफिसां बी दिश्टी पडटालीं आणि लोकांचे प्रश्न एटलिस्ट निवडणुकेच्या तोंडाचेर ते सोडोवपाचे प्रयत्न करताले. पण ते आतां दिश्टी पडना. म्हणजे खंयच्याच हांची हांकां वयल्यान केंद्रांतल्यान जश्यो ऑर्डरी येता तशे हे भाड्याचे बैल कशे, नंदी बैल कशे सगळे हैबा करून केंद्राचें आयकतात. त्यामुळे गोंयच्या लोकांचे प्रश्न जे आसात ते अजूनही आसा तशेच आसात आणि ताचेर कांयच सोल्युशनां येना. ही अत्यंत दुर्दैवी गजाल आसा. आणि बेजबाबदार राजकारण जें म्हणलें वता ताचो प्रत्यक्ष प्रत्यय जो आसा तो आमकां सगळ्या गोंयकारांक हातूंतल्यान दिसून येता. जेन्ना अशी लोकसभेची इलेक्शनां येता खबर आहा तेन्ना आमी अशें म्हणजे पळयताले सदांच की कितें करतात, प्रत्येक पार्टी कितें करताली की तेंची ते मतदारसंघान त्या मतदारसंघांनी तात्पुरती इलेक्शन पुरती ऑफिसां ओपन करताले. म्हणजे लोकांक थंय म्हणजे सेवा दिवपाक म्हणून येवपाक जाय, म्हणजे कितें कितें तुका न्हू थंय वांटप बी आसताले. पूण ह्या फावट अजूनय खंयच्याच मतदारसंघात अशी ऑफिसां दिसना. आनी अशें आयकपा येता की तांकां पार्टीवाल्यांक कितें सांगलां खबर सेंटरान की अजून तांकां परमिशन दिवना ऑफिसां ओपन करप काय ना ते. सो हे कितें फक्त सेंटराचेर चलता सरकार? पळय कितें आसा न्ही, पयलीं न्हू हेच BJP वाले पळय आसलेले काँग्रेसवाल्यांक नांव दवरताले. उठ सूट हे लोक थंय वयताले म्हणून दिल्ली. हेंचे गोंयान कांय ना, तांकां कितें हागोंक जाय मुतोंक जाय जाल्यार सुद्दां हे लोक दिल्ली वयतात म्हणून. कळ्ळें तुका न्हू, कितें जाय तांकां दिल्ली धांवताले. उठ सूट हे लोक दिल्ली धांवतात. आज BJPचे पळय पार्टीचे लोक आसा, आमचो चीफ मिनिस्टर म्हण तानावडे म्हणून सांग अध्यक्ष बिध्यक्ष हे जे लोक आसा उठ सूट हे लोकूय बी दिल्ली धांवता. कित्याक वरसून जो पर्यंत हांकां कितें सांगिना तो पर्यंत हे हांगासर कांयच करिना. आतां पळय तुमी सांगले त्या प्रमाणे की ज्या रितीन तुमकां दिसता की अजून लोकसभेक लागून तेंच्यांनी ऑफिस घालूंक ना लोकांक लागून, म्हणजे रोलार नांव आसा काय ना तें पळोवंक, रोलार नांव घालपाचें आसा काय ना, कोणाचें हे अशें कितें कितें फोटो बरो येवंक ना जाल्यार कोणाचें अशी चवकशी करपाक मार्गदर्शन करपाक ते लोक प्रत्येक कडेन आपापलें ऑफिस घालताले, प्रत्येक हेतून घालताले. पण आतां ते घालूंक ना अजून तांकां खंय तरी दुबाव आसा काय म्हणून हे घालिनासतना दवरला. म्हणजे वरसून अजून बडी येवंक ना काय अशें म्हणून जाता. आतां तुमकां खबर आसा न्ही सावथ गोवा बायलेक दवरता बायलांचो बायल कोण तरी रावतली अशें म्हणून आपण कोणा सुलक्षणाचें नांव येयलें, कोण पल्लवीचें नांव येयलें अशें करून सुद्दां जालें. पण अजून ते लोक दोनूय पार्टी स्थिर ना. खंय तरी हांकां दिसता की आवाज असो जातलो आनी जेणे करून आमी दोनूय सीट हारतले की कितें हो क्वेश्चन मार्क येता. म्हणजे लोकांक सद्या ते लोक बुलोवपाक भायर सरलेले आहा. जळामळा ते लोक मिटींग करता आनी तुमकां हें दितलो तें दितलो आश्वासनां भरपूर अशी तोंडांसून पडोंक लागल्या. तोंडांसून आश्वासनां भरपूर पडोंक लागल्या. आनी ताका लागून पयलीं ते लोक आश्वासनां दिवन लोकांचे पळयताले परत उत्साव कितें वाडटा तो तेज्या उपरांत ते ऑफिस घालतले काय कितें अशेंय दिसून येता. म्हणजे तांकां भिरांत आसा दोनूय जाग्यार अशें जातात ते वयर सकयल जाता. ताका लागून लोकांचो तांकां विश्वास ना म्हणून सद्या तेंच्यांनी मिटिंगेचो जोर धरला. पळयला तुमी मागीर ऑफिस कशें घालतले, जोर दवरला लोकांच्या मतभेदाक लागून तांकां थाऱ्याक धरपाक आनी तेज्या उपरांत ऑफिस घालतले. आनी वरसून सांगलां आसतलें तुमचें काम हांगासरलें बरोबर जावंक ना तेन्ना तुमी तें सारकें काम करा आनी मागीर ऑफिस घाला अशें आसूंक शकता.